स्पीकर सर आनीक आमच्या गोवा वेल्या पंचायत घर एक नवीन पंचायत घर बांधलेले आसा आनी तेका लिफ्ट फॅसिलिटी आसा आनी हांवें जो रिक्वेस्ट आसा तो सीएमा कडेन केल्लो पंचायत मिनिस्टरा कडेन केल्लो की हांगा ट्रान्सफॉर्मराची गरज आसा आनी बेगिनच्या बेगीन हांगा दिवचो. आयज आमच्या लोकांक त्रास जाता, सिनियर सिटिझन जावं पर्सन वीथ डिसेबिलिटी हांकां लोकांक त्रास जाता, वयर चडपाक मेळना, ते बोंद उरता, तांकां कांयच काम करूंक मेळना. सो सीएमान एश्युरंस दिवचे हेजेर कितें हे बेगिनच्या बेगीन आपूण इम्प्लिमेंट करून घेतलो म्हणून आनी फॅसिलिटी प्रोवायड करतलो. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आतां कितल्योश्यो पंचायती आसा पंचायतींनी जे सेम फॅसिलिटी मेळोंक जाय ह्यो पंचायतीन आजून पर्यंत ना. हेजेर ऑडिट करपाचें आनी ऑडिट पंचायती जावं स्कूल आसा, इन्स्टिट्यूट आसा, एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट आसा, हेजेर टोटल ऑडिट करपाचें आनी खंय ना थंय ह्यो फॅसिलिटी बेगिनच्या बेगीन प्रोवायड करपाचें. आनी पी डब्ल्यू डी जो आमी डिपार्टमेंट नोडल डिपार्टमेंट म्हणटा तेंच्या डिपार्टमेंटान हें पयलू जावपाक जाय. तेंच्या डिपार्टमेंटान जुंता हावस जी बिल्डींग आसा सामकी इतली वायट परिस्थिती दिसता स्पीकर सर, परत परत हांव मेन्शन करतां हेजे पयलूय सांगलेलें आसा, परत परत म्हटलें आयज अशें आमकां फोन येता एवरी नाव आमी बसून वयता तेन्ना आमकां चलत वयचें पडटा, सगळ्यांक चलत वयचें पडटा. सो हें जावपाक जायना आनी खंय ना खंय कितें तरी ओल्ड लिफ्ट आसली खरी पूण ती किदें ना किदें कशी ना कशी रिपेर करून घेवपाक जाय. थँक्यू स्पीकर.